नमस्कार, हांव जयेश शेटगांवकर। एक बरी गजाल, म्हाज्या गाडयेचो कोणी हारसो फोडलो। बरी गजाल ह्या गोष्टी खातीर म्हणटा त्या मनशाच्या बावड्याचें बरें जावं, कित्याक त्या फातराक मन ना पूण म्हाका मन आसा, सो त्या खातीर ताका हांव एक्चुअली हांवें रितसर पुलीस कंप्लेंट केल्या, पूण तरी आसतना ताका हांव माफ करता, कित्याक लागून तेणी कोणाच्या बऱ्या खातीर केला। पूण ताका एक गोश्ट सांगूंक सोदतां, पळय गाडयेचो ग्लास फोडून तुवें म्हाका म्हाजो मोरल डावन करूंक ना। आणि दुसरी गोष्ट म्हणटा ती याद करून दिता, आजी आनी माजी आमदार कोणी आसत न्हू, त्यांच्या भशेन हांवें व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट बांदून स्वताचे घरां आनी गाडयो घेवंक ना। आनी जो आमचो डिफेक्टर आहा पळय त्याच्या भशेन हांवें खंयच्या हॉर्टिकल्चराची स्कॅमां आनी 2 ऑक्टोबराची स्कॅमां करून हांवें हे गाडयो घेवंक ना। हे गाडयो घेतल्यात हांवें म्हाज्या घामा कश्टाचे पयशे भोंवडून, सो ताका लागून म्हाका तेची कीव आसा आनी तेच्या खातीर म्हाका ती गोश्टीचो वायटूय दिसता। तुका जर कापासतात आसलेली जाल्यार तुवें म्हाका विचारपाचें, हांव तुज्या फॅमिलीक शिणचो ना किंवा हांव तुका वायट म्हणचो ना किंवा बरें म्हणचो ना। कित्याक तुजें बी कशें आसतलें की तुजो कसलो तरी धंदो आसतलो जो इल्लिगल आसतलो, जेचेर हांव आड येयला आसतलो आनी तेच्या खातीर तो तुवें राग हिंगा काडला आसतलो। काडू घडये तुका प्रयागराज वचपाची गरज ना आपली पापां धुवपाक, तुजी पापां हांव हिंगाच धुतलो। आनी हांव जेणी हें कृत्य केलां पळय ताका सांगता, तुमकां जर कापासतात न्हू म्हाज्या कडेन उलया, कळ्ळें तुका, आनी ट्रायन टू सॉर्ट आउट युअर इश्यूज, कळ्ळें तुका। हांव तुमकां हेल्प करता, कोणाच्या पोटार मारपाची म्हाका हौस ना, पूण पोट तुमचे फुटसर तुमी जे धंदे करतात इल्लिगल, ह्या गोश्टीचो म्हाका वायट दिसता। सड्याचेर डिझल चोरतात, सड्याचेर मडको चालू आसा, सड्याचेर क्लब चालू आसा, सड्याचेर घडघडो चालू आसा। आतां आनी एक 15 दीस दिता, हांवें पुलिसांक 8 दीस दिल्या, बाबा तूं हें सॉर्ट आउट कर, आनी फुडल्या 8 दिसान हांव हे बाकीचे धंदे आहा पळय हेचेरूय येवपाचो आसा आनी हांव रितसर कंप्लेंट करतलो। हांव तुमचे हारचे फोडचो ना, गाडाच्या दाराचेर फातर मारचो ना, पूण हांव रितसर कंप्लेंट करतलो। पूण हांव तरी आसतना त्या भुरग्याक सांगता, कोणी जेणी फातर मारलो पळय, गाडयांचेर राग काडनाका, गाडयेक जीव ना, म्हाका जीव आसा, कापासता म्हाका फेस कर।